साळगांव मतदारसंघातल्या निगवाड्या वयलो रस्तो बरीच वर्सां वायट अवस्थेत आसलो। बेगीच या रस्त्याचे हॉटमिक्स आणि प्री मिक्सिंगाच्या कामांक सुरवात जावपाची आसा। ताळगांवचो आमदार केदार नायकान मिडियाक रस्त्याच्या कामाविशीं सांगले। निगवाड्यार प्रभाग 9तलो हो रस्तो बरोच तेंप जालो पिड्ड्यार आसलो, लोकांक त्रास जाताले। मुळात हो रस्तो आशीर देखून आता जे काम PWD करता ते अर्धे हॉट मिक्सिंग जाल्यार अर्धे प्री मिक्सिंग जातलें अशें थळाव्या आमदारान सांगले। ह्या महिन्यात सगळीच कडेन रस्ते, गटारां, बांद, कोणाची घरां अशा कामांनी वेग घेतला। झेडपी वेंचणूक लागीं पावल्या ते फाटभुंयेर कामांची गर्दी दिश्टी पडटा। आज आमी सालिगांव पंचायतीन वॉर्ड नंबर 9 निगवाडो हांगा आसा। हो जो रोड आसा म्हणजे माडांनी आमी म्हणटा म्हणजे चर्च जी आसा थंयच्यान हो रोड पासार जाता आनी म्हाका दिसता हे सगळे मॅक्सिमम लोक जे आसा ह्या वाठारांतले हो रोड यूज करताले आनी कॉन्स्टंटली तेंचे म्हाजे कडेन फॉलोअप आसताले। आमचे अश्विनी केरकर हे म्हणजे रेगुलर तेजे फॉलोअप की हो रोड जो आसा हो बेगीतले बेगीन कसोय जावंक जाय। तशेंच खुबशे लोक तेंचे कडेन येताले, म्हाजे कडेन येताले। काल म्हाका पॅरिश प्रिस्ट मेळिल्ले, तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली की बेगीतले बेगीन, हांवें तांकां सांगलें की 2 दिसांनी स्टार्ट जातलें म्हणून। सो उतार दिला तशें आयज आमी हे जे फावंडेशन स्टोन घातलेले आसा हितून हेजो वीज जी आसा ही सामकी अशीर आसल्या कारणान आमकां हांगा हॉट मिक्सिंग मिशीन पास जायना। सो हेका लागून आमी अर्दो रोड जो आसा हो प्री मिक्सिंग घेतलेलो आसा आनी अर्दो रोड जो आसा जे आमकां वीज मेळटा थंय आमी हॉट मिक्सिंग घेतलेलो आसा। जवळ जवळ 35 लाख रुपया आमी खर्च करून अंडर PWD हो रोड आमी करतलो आनी हो करता आसतना म्हाका दिसता म्हाका खरेंच खोशी भोगता। आनी वॉर्ड मेंबर अश्विनीनूय सांगलें की इतल्या वर्साचो पेंडींग जो रोड आशिल्लो जो जायत नाशिल्लो हे कॉन्स्टंटली जे म्हाजे हांगचे लोक जे आसा ते म्हाजे कडेन फॉलोअप करताले। आयज बरें दिसता म्हाका म्हाजे वॉर्ड मेंबराक म्हाजे सरपंचाक की आयज जे आमी उक्तावण केलेलें आसा आनी बेगीतल्या बेगीन हो रोड जो आसा आमी कंप्लीट करतले। हे जावन आतां आमच्या आनीक आयज म्हाका दिसता कोड ऑफ कंडक्ट इन फोर्स सांजचो येवपाचो आसा। सो ताका लागून आयज जी कामां आमी घेवंक जाता आतां हें फर्स्ट इनॉग्रेशन आनी निल्ला आमच्या आनीक 3 इनॉग्रेशन आसा। सो आयच्या दिसा मॅक्सिमम कितली कामां आमी सुरवात करूंक शकतले ही आमी कामां आतां स्टार्ट करता। आनी सांगलां तशें सरपंचान की पावस जावन हांवें उतार दिलेलें की मॅक्सिमम रोड जे आसा हॉट मिक्सिंग प्री मिक्सिंग आमी कंप्लीट करतले। सो आयज आमी सुरवात केलेली आसा सालिगांवच्यान। आतां फुडें आनीक 2-3 रोड जे आसा ते निल्ला आमी घेतले। आमी निगवाड्यान हांव सरपंच उलयतां। आमची खूब कामां सालिगांवची पेंडींग आसली जावन नासली ते आयज आमच्या MLAन पयलींच सांगुल्लें पावस कोण वाजता तूं आपूण सुरू करतलो म्हणून। सगळीं रिकॉर्ड केल्ली आनी घरांनी मिटींग घेतलेली आनी कोणाची डिफिकल्टी आसा तितले विचारलेली आनी आयज ताणें हें काम सुरू केलें। सुरवाती ह्या वाड्यांतले सगळे रस्ते तारूड जातले आनी थंय फूल सालिगांवचे जातले।